नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमका सगळ्यांक माय मगाचे उपकार गोंयभरच्यो महत्वाच्या खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळय मुखेल खबरो। सिप्ला कंपनीत दोगा कामगारांक मरण आयलां, ताची सखोल चौकशी करपाचो दिला आदेश। मुख्यमंत्री दो. प्रमोद सावंत हांची माहिती। फुडल्या 15 दिसांत आनीक 3 खंड ब्लॉकांची पावणी। दक्षिण गोंयांत 2 जाल्यार उत्तर गोंयांत 1 खंड ब्लॉक। मुख्यमंत्र्यांची माहिती। मुख्यमंत्री फुडले 2 दीस आसतले दिल्लीत। नीती आयोगाची बसका आणि भाजप मुख्यमंत्र्यांच्या परिशदेक लायतले हाजेरी। सुत्रांची माहिती। कावियाट हे गोयचे कलेक GI टॅग दिवचो। गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाईची विधानसभेत मागणी। पोरणे इमारतीचे करचे स्ट्रक्चरल ऑडिट। आमदार दाजीन मांडिल्लो प्रस्ताव। खासगी आणि धोकादायक स्थितीत आशिल्ल्यो सरकारी इमारती करतले मातये भरवण, बांदतले नव्यो इमारती। मुख्यमंत्री दो. प्रमोद सावंतांचे आश्वासन। आणि गोंयांतल्या खासगी कंपनीन कितले गोंयकार आणि बिगर गोंयकार कामाक हाची सरकारा कडेन ना। आंकडेवारी मंत्री बाबुशाची विधानसभेत माहिती। आता खबरो विस्तारान। मिरेस्तारा सिप्ला कंपनीचे क्रशर यंत्र दुरुस्त करतना दोगा कामगारांक घुसमुटून मरण आयिल्ले, ताची सखोल चौकशी करपाचो आदेश पुलिसांक दिला, अशी माहिती मुख्यमंत्री दो. प्रमोद सावंत हांणी दिली। तशेंच दोनूय कामगारांच्या फामिलीक आर्थीक मजत करतले, अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें। बेरेस्तारा वेर्णाच्या सिप्ला कंपनीतले क्रशर मशीन दुरुस्ती करपाक इलेवेटर पिटात देविल्ल्या दोगा कोल्हापूरच्या कामगारांक घुसमटून मरण आयिल्ले। ह्या घडणुके विशीं शुक्रारा विधानसभेत विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव आणि गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय हांणी मुद्दो उपस्थित करून ह्या घडणुकेची सखोल चौकशी जावची म्हूण मागणी केली। 2 मनीस आज मेल्ले आहा। सिप्ला फॅक्टरीन सफोकेट जावन 2 जाण भायर पडले, पवार आणि पाटील। हे आता पेपर हो दाखोवचोच पडलो, कित्याक पेपराचेर खरें आयलां आनी पेपराचेर हांवें वाचलां। स्पिकर सर, सफोकेशनान मनीस मरता, तो खंयचोय आसूं, गोंयचो आसूं भायलो आसूं। फॅक्टरी जी ही चलयता हॅज टू बी अकाउंटेबल। फॅक्टरीज एंड बॉयलर्सान कितें एक्शन घेतलें? Because fear and anxiety in the minds of the workers and employees working in various industrial units in Goa due to complete negligence of the government authorities like Factories and Boilers, Labour and Employment, Industries Department on the gross violations by the industrial units, which have resulted in endangering the lives of the workers and employees, as a safety standard are compromised by several industrial units. The death of 2 workers at Sipla in Verna Industrial Estate is a living example of the carelessness by the industrial units. The government needs to immediately conduct an inquiry of the fatal accident at Verna and also take proactive steps to ensure that the safety standards are strictly adhered by all industrial units. सिप्ला कंपनीचे क्रशर मशीन दुरुस्त करताना दोगा कामगारांक घुसमटून मरण आयिल्ले, ताची सखोल चौकशी करपाचो आदेश पुलिसांक दिला, अशी माहिती मुख्यमंत्री दो. प्रमोद सावंत हांणी दिली। तशेंच दोनूय कामगारांच्या फामिलीक आर्थीक मजत करतले, अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें। स्पीकर सर, सिप्लान जो इन्सिडन्स जाला पळय न्ही, ताजी हांवें डिटेलान इन्क्वायरी फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स, लेबर एम्प्लॉयमेंट, इंडस्ट्रीज आनी पुलीस हे डिपार्टमेंट करता। अशे इन्सिडन्स परत जावचे न्ही हाजी प्रिकॉशन्स जी आसा पळय न्ही आमच्या सगळ्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन घेतली। आमकां सेफ्टी फर्स्ट त्या खातीर आनी जो इन्सिडंट जाला, जे 2 भुरगे ते खंयचेय आसूं हांगा काम करताले, त्यांच्या फॅमिलीच्या प्रती हांव दुख्ख व्यक्त करता आनी तांकां कॉम्पेन्सेशन्स जे मॅक्झिमम कितें कॉम्पेन्सेशनूय मेळपाक जाय त्या कंपनी कडल्यान आनी बाकी इन्शुरन्स ते मेळपा खातीर आमच्या सरकारा कडल्यान, लेबर डिपार्टमेंटा कडल्यान। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही। फुडल्या 15 दिसांक आनी 3 खंड ब्लॉकांची पावणी जातली। 9 ब्लॉकांची पावणी जावन एका ब्लॉकाचेर खंड वेवसाय सुरू जाला। डंप मालाची पावणी ऑक्टोबराच्यान सुरू जावपा सयत पुराय तरेन खंड वेवसाय सुरू जातलो, अशी माहिती मुख्यमंत्री दो. प्रमोद सावंत हांणी विधानसभेत दिली। मायन्स डिपार्टमेंटाचेरूय तशें मेळ्ळें काय ना, बाण मारपाक कोण सोडिना। सगळे म्हणजे वेगवेगळे विशय आमी जाका म्हणटा पळय न्ही,
उस्तून काडपाची संवय सातत्यात आसा काय हरकत काम ना. तें काड रे, उस्तून काड रे. काडप हांव खंय काम. ना म्हणटा काड हांव खंय ना म्हणना स्पीकर सर मायनिंग सुरू जालें हो हांव क्लियर कट सांगता केन्ना सुरू जातलें स्पीकर सर आमी उरलेले आतां 3 ब्लॉक तेणी सांगला पळय न्ही तो सावथातले 2 ब्लॉक सावथातले 2 आनी नॉर्थातलो 1 अशे 3 ब्लॉक ह्या फुडल्या 15 दिसाच्या भितर आमचें ऑक्शन जें आसा पळय न्हू तें ऑक्शन जाता तितके बेगीन आतां पर्यंत आमी ऑक्शन प्रिमियम आमकां 163 crores ऑलरेडी आयलो बाकीच्या डिटेलान वचना एप्रॉक्सिमेटली आमी टार्गेट दवरलेलो आमकां 500 कोटी येतले म्हणून भितरले 200 कोटी जे आसा पळय न्ही हे आमकां आयले निदान कारण तुमकां बरेचशे फावटी पयलींचे आसले ते येवपाचे काय ते ताचे ग्रीन सेस आहा ते रिकवर कित्याक केलें 200 लास्ट टाइम यू सेड यू वुड रिकवर इट पयलींचे आसले ते 200 सदस्य बसून घ्या कंप्लीट करपाचे 35,000 कोटी ते ताजे उदक सोडले काय म्हणून विचारता हांव 271 crores पडाले Sir, 13 crore की रिकवर केले ते दुसरे कित्याक रिकवर केले नाही स्पीकर सर एजो म्हाका आमी पयशे रिकवर ऑलरेडी केल्या तितूंतलो सारको अरे figure जाय जाल्यार तुगे थोड्या वेळान आन्सर हा वचोय तुगे आन्सर हा 257 पेंडिंग आहे मो वेदांता Speaker, जिंदाल sir. हेंको हे पेंडिंग बसून घ्या स्पीकर सर आमी ऑलरेडी जो आसा पळय न्ही डम पॉलिसीच्या बाबतीत डम पॉलिसी हेजे मातशें सांग केन्ना रिकवर सांगता, टायम बाउंड ते पुसा धाडले केन्ना रिकवर लिगल डिस्प्यूट पेंडींग आसा एकदा लिगल केस क्लियर जाली काय ना ते पयशे आमी क्लियर करता इट इज अ लिगल लिगल केस ना हे लीगल Case केस ना speaker, sir. पयलचो आसो ना इट इज इन कोर्ट म्हणून सांगला स्पीकर सर डम पॉलिसी जी आहा पळय न्ही ही डम पॉलिसी आमी ऑलरेडी डिक्लेअर केल्या आनी त्या डम पॉलिसीच्या नुसार आमी आमच्या पॉलिसीच्या नुसार जाता तितके बेगीन डम एक तर ज्यांचे क्लियर जाता ते क्लियर करतले उरलेले ऑक्शन जाता पळय न्ही ते ऑक्शन करतले ओके खंयसरूच एक्सचेकरांक लॉस न करता डम पॉलिसी फायनलायज करून मायनींग जे आसा पळय न्ही ह्या ऑक्टोबरांतल्यान ह्यो डंपाचेय बी जे आहा पळय न्हू हें काम सुरवात जातलें एके वटेन विधानसभा अधिवेशन चालू आसा दुसरे वटेन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत 27 आनी 28 जुलयाक दिल्लीच्या दौऱ्यार आसतले दिल्लीत वचून ते शेनवार आनी आयतार अशे 2 दीस निती आयोगाचे बसकेक तशेंच भाजपा मुख्यमंत्र्यांच्या परिशदेक हाजीर लायतले अशें सुत्रां कडल्यान म्हायती मेळ्ळ्या काव्य आर्ट ही गोयची कला मात ते खातीर कर्नाटकान अर्ज केलाय प्रधानमंत्री मोदींच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान मुखार आयला मात गोंय सरकार मन की पळयता आनी विसरता म्हणून आमदार विजय सरदेसाईन शुन्य काळात मुद्दो उपस्थित केल्लो काव्य आर्टाक जीआय टॅग दिवचो म्हणून विशयान मागणी केली कला आनी सांस्कृतीक मंत्री गोविंद गावडे म्हणटा काव्य आर्टाक जीआय टॅग मेळोवपाक गोंयचे यत्न सुरू आसात concerned regarding government of Karnataka planning to obtain GI tag for Kavi art. Speaker sir, तुम्ही खूप जणांचे फोटो दिसतात की प्रधानमंत्र्याची मन की बात आम्ही ऐकतात म्हणून 26 डिसेंबर 2021 84th एडिशन ऑफ मन की बात थंय प्रधानमंत्र्यान सागर मुळे म्हणटा ताका प्रेज केलो की तो हे सेंच्युरीज ओल्ड ट्रेडिशन राखता म्हणून हें ट्रेडिशन प्रधानमंत्र्यान म्हणलें की पुर्तुगेजान हाडिल्लें आनी मागीर तें गोंयच्यान सारस्वत ब्राह्मीण फॅमिलीनी कर्नाटका केरला आनी महाराष्ट्रान कोस्टल महाराष्ट्रान व्हेलें देवळां डेकोरेट करपाक सो ही आर्ट ओरिजिनेट जाता गोंयान आनी ताजें जर जीआय टॅग कर्नाटका घेता जाल्यार आमचो सरकार आयदर न्हिदला ओ तुमी मन की बात आयकनात सो तुमी हे मातशें ते घेवचे पयलीं तुमी घेया आनी कितें तरी करा म्हाका एक बरें दिसलें की विजय मन की बात पळयता हें आयकून म्हाका एकदम बरें दिसलें अशें न्ही पळयता आनी विसरना अरे तुमी पळयता आनी विसरतात हें डिफरन्स म्हणून म्हटलं विजय मन की बात पळयता सर, हें आयकून आदरणीय- म्हाका बरें दिसलें एक मिनीट त्या ती कावी आर्ट जे आहा पळय न्ही हें हांव टॅक्निकली कितें आसा पळय तें पळोवपाक लागता जीआय तांणी एप्लाय केला म्हणून पेपरार आयला आमी म्हणून करता म्हणटा apply. हांव. केला तुम्ही apply. पयलीं करा स्पीकर सर डबल इंजिन बी वापरात हय स्पीकर सर तसो प्रश्न जो झिरो वराक मेन्शन केल्लो आसा त्या संदर्भात आमी तितलेच खबर आसा आमकां कितें करपाक जाय त्याच प्रमाणे जसं ताकाय जाय तशें आमकांय जाय आनी त्या प्रमाणे आमचें काम सुरू आसा
राज्यात 30 वर्सां परस चड वर्सां जावन गेल्ल्या सरकारी आनी खाजगी इमारतींचे स्ट्रक्चरल ऑडिट जावप गरजेचें आसा. गोंयांत 25 धोकादायक इमारती मातये भरवण करून नवीन बांदतले. आदल्या बांदकामाचे स्ट्रक्चरल ऑडिट करपाचे बिल फुडल्या विधानसभेत सादर करतले अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. वास्को आमदार दाजी साळकार हांणी मांडिल्लो थाराव फाटीं घेतलो. गोंयांत 30 वर्सां परस चड वर्सां जावन गेल्ल्या सरकारी आनी खाजगी इमारतींचे स्ट्रक्चरल ऑडिट जावचो असो थाराव आमदार दाजी साळकार हांणी विधानसभेत मांडिल्लो. उपरांत आदल्या इमारतीचे स्ट्रक्चरल ऑडिट जावन फुडें कितें करतले हाचो विचार करचो अशी मागणी मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी केल्ली. आज आमी पळयतात की सगळ्या गोंयभरांत आज इतल्यो बिल्डिंग्स पोरण्यो जाल्ल्यो आसा आनी ताजें स्ट्रक्चरल ऑडिट बी तशें कांयच ना. म्हणजे आज आमी म्हज्या वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सींतले उलयतलो जाल्यार 3 बिल्डिंग्यो अश्यो तरेन आसात की त्यो कॉलॅप्स केन्नाय जावंक शकता. पूण तातूंत भितर एक तर अजून लोक रावता आनी तांचेय लिफ्ट म्हणजे लायफाक धोका आसा आनी सकयल चलपी लोकांक जे आसा पब्लीक जनरल पब्लीक आसा तांकांय धोका आसा. म्हणून हांवें म्हजी एक मागणी सरकारा कडेन की हांचे सगळ्यांचे जे 30 वर्सां वयर बिल्डिंग्यो जाल्यो तांचे स्ट्रक्चरल ऑडिट नाजाल्यार तांचे स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी हे PWDन करचें. हावसा मुखार आसा अत्यंत बरें रेजोल्युशन. पूण हे PWD कडेन म्युनिसिपालिटी कडेन हाजेर सोल्युशन काडपाक जावपाना. म्हजी चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आसा की हातूंत खुबशे निटिग्रिटीज इनवॉल्व आसा. म्हणजे बिल्डींग समज पडली, भाटकार म्हणटा बिल्डींग पडली जाल्यार पिढ्या गेली म्हूण कोण भाड्यार रावताले ते मेकळे, आपूण नवी बिल्डींग बांदतलो. तर अशे तरेतरेचे प्रश्न आसा आनी ताका लागून म्हजी चीफ मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट आसा की ताणें स्टडी करून एक लॉ, एक ऑथॉरिटी क्रिएट करची आनी अशे हातूंत समज रिकन्स्ट्रक्ट करतलो जाल्यार ताजे खातीर कितें करपाक जाय सो दॅट पीपल हू आर रिजायडींग इन द बिल्डींग दे आर ऑल्सो एकोमोडेटेड. माथानी साल्दाना दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालय, रवींद्र भवन मडगांव, ओल्ड GMCची बिल्डींग, कंपाल लागसर आशिल्ले मेकॅनिक्स पॅलेस आनी बाल भवनाची स्लगज इमारत, जुंता हाऊस पणजी, सरकारी शाळेच्यो इमारती, मागीर जुने हॉस्पिटल तशेंच मडगांवतले नागरी भलायकी केंद्र, रायबंदर वाठारांतले जुनी GMCची इमारत धोकादायक स्थितीत आसा असो दावो विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी केलो. जाल्यार ह्या थारावांत त्रुटी आसा देखून हो प्रस्ताव आमदार कार्लोस फेरेरा, विजय सरदेसाय सारख्या हेर आमदारांनी अमान्य केलो. ओल्ड गोवा GMC बिल्डिंग, मार्किनेस पॅलेस कंपाल, बाल भवनाचे जे NX बिल्डिंग हा कंपाल, जायते गव्हर्मेंटाचे इस्ला बिल्डिंग, हॉस्पिसियो हॉस्पिटलाचे अर्बन हेल्थ सेंटर मडगांवां, ओल्ड GMC बिल्डिंग, हे गोवा लोकायुक्ताचे बिल्डिंग सद्या हे PWDन सांगलां की दे आर इन डिलॅपिडेटेड कंडिशन. हेजेर सरकाराक म्हाका दिसता दांत नाय कांय करपाक. 4 वर्सां घेवन 5-6 वर्सां घेवन न्हिदले आनी आमी लोकांक आनी कोतले स्पीकर सर. Audit government buildings. Why do this work for the private persons? If there are tenants, who will pay? Sometimes the landlord is getting rent of 25 rupees, 50 rupees. Who will pay for this audit? So I think that this resolution will not be good. It will be costing the exchequer. आमचे पयशे वयतले थिंगा तेंगे ऑडिट करपाक. येस स्पीकर सर, हाजे खातीर कितें जाय म्हणटा तें अशें की पयलीं नागरिकांक अवेअर करपाक जाय की बाबा हो असो कायदो आसा, पास करूंक जाय कायदो आनी नागरिकांक अवेअर करूंक जाय. दुसरें म्हणल्यार डेटाबेस जाय, सेंट्रल डेटाबेस म्हणटकर गव्हर्मेंटाक कळटा की बाबा ऑडिट करपाची खंयची बिल्डींग आयल्या, आतां ताजे दीस भरल्या म्हणून. एम्पॅनल करपाक जाय रिप्युटेड इंजिनियरांक जे ऑडिट करूंक शकता. PWD, TCP, कलेक्टरेट आनी लोकल बॉडीज हांकां बरोबर ऑडिट एक्युरेट जाता म्हणून काम करूंक जाय. आदले सगळे इमारतीचे स्ट्रक्चर ऑडिट जातले आनी धोकादायक इमारती बेगोबेग मातये भरवण करून नवीन इमारती बांदतले अशें आश्वासन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिले. फुडल्या विधानसभेत स्ट्रक्चर ऑडिट करपाचे बिल हाडटले अशें मुख्यमंत्र्यान सांगले. जुंताव तांकां लेटर कॉरस्पॉन्डन्स सुरवात केला तांकां भायर काडपाक. आतां गेली 50 वर्सां तो म्हणटा आसता इतकी लिटिगेशन सुरवात जाल्ल्या ते जो पर्यंत भायर सरना. बट ती बिल्डींग आमी घेता. सोशल वेलफेराची बिल्डींग आमी ऑलमोस्ट शिफ्ट करपाक डिसिजन घेतलें. नवीन बिल्डिंगेक जागो दिलो तांकां. शिफ्टींग सुरू आहा, ती शिफ्टींग घेतली काय ती बिल्डींग हेरिटेज बिल्डींग आसा ती फक्त रिनोवेट करपाक मेळटा. ती बिल्डींग आमी रिनोवेट करता. अश्यो ज्यो तूं 25 बिल्डिंगो म्हणटा पळय न्ही, ज्यो अनसेफ डिक्लेअर केल्या पळय न्हू, त्यो ज्यो आसा पळय न्ही आमी त्यो डेमॉलिश करता, त्या जाग्याचेर नवीन बांदता. बट ह्या लेजिस्लेचरचो विचार करता आसतना आमकां ह्या रेजोल्युशनाचो विचार करता आसतना आमकां अशा पद्दतीचें एखादें बिल
इन फ्युचर आयदर ते मागीर रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या आमच्या डिजास्टर मॅनेजमेंटच्या ऑथॉरिटीन आसूं किंवा PWD कोणी तरी एका डिपार्टमेंटान हे बील मूव करचें पडटलें. हांव स्टडी करपाक लायता म्हणजे फॉर AG आनी हांकां, आनी बील जें आसा पळय न्ही सेपरेटली हे इंट्रोड्यूस करता. तुजें रेजोल्युशन म्हणजे योग्य आसा तेजेर सगळे जाण उलयले. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. गोंयांतल्या उद्योग धंद्यांक कितले गोंयकार आनी बिगर गोंयकार कामाक आसात हांची आंकडेवारी सरकारा कडेन ना म्हणून मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी सांगलें. खासगी कंपन्यांनी कितले गोंयकार कामात आसात म्हणून सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकार हाणें प्रश्न केल्लो. त्या प्रश्नाची जाप दितना मंत्री मोन्सेरात उलयलो. ते खंय ना खंय प्रोग्राम्स फेल जाल्ले आसा. आमी एफिशियन्सी कितें उरली ह्या प्रोग्रामाची, जेन्ना आमी म्हणटा की स्कील आनी एटिट्यूड जो आसा तो आमचो बिल्ड करपाक जाय. आतां 2,500+ इंडस्ट्रीज गोंयांत आसा स्पिकर सर, आनी 2,500+ इंडस्ट्रीज आसून तितून 1,500 एज पर IPB आनी 1,800 जे हें आसा तितून आमकां काम मेळलो म्हणटा एज पर दीस तुमी जो रिप्लाय दिला प्रमाणे. सो स्पिकर सर आयज कितले भुरगे म्हणजे तरणाटे जे आसा ते बेकार आसा हो व्हडलो प्रश्न आसा. आनी स्पिकर सर जो आन्सर दिला आतां आनी एक CMान सांगलें की एप्रेंटिसशीप प्रोग्राम जो आसा तो अनएम्प्लॉयड आसा, सॉरी एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करपाक लागून हे केल्लो ट्रेनिंग करून आमी दितले. आतां कितले जाण ते एम्प्लॉयड जाल्या हेजो डेटा आसा स्पिकर सर तुमचे कडेन की हो खूब गरजेचो. डेटा घेतले तेजे लास्ट क्वेश्चन स्पिकर सर, तिसरो प्रश्न स्पिकर सर. आतां 2,500+ ज्यो इंडस्ट्रीज आसा आयज गोंयांत इतल्यो इंडस्ट्रीज रेजिस्टर आसा एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजी कडेन हेजो डेटा म्हटल्यार कितले गोंयकार पर्सन ऑफ गोंयकार कितले कामाक आसा आनी कितले नॉन गोवन कामाक आसा ह्या इंडस्ट्रीन. 2,500+ आसा ह्या इंडस्ट्रीन हो डेटा आसा काय कितें, आनी वाय वॉज द एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज सेटअप इफ इट कॅनॉट पूट गोवन्स जॉब म्हणजे गोंयकारांक कामाक लायना नाल्यार कित्याक लागून एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज आसा. सो हो एक प्रश्न आसा आनी हितून म्हाजो डिमांड आसा की समज ना नाल्यार पॉलिसी फ्रेमवर्क करपाक जाय की बाबा कशें आमी गोंयकारांक कामाक लायतले. कित्याक आतां एवरी नाव एंड देन तुमी एकूच आन्सर दिता आमी गोंयकारांक कामाक लायता. Because we don't have the data as far as how many Goans are working and how many basically outsiders working in that. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी PM सूर्यघर मोफत बिजली योजनेच्या अनुषंगान गोंय विनामूल्य वीज येवजणे अंतर्गत गोंयांतल्या लाभार्थ्यांक राज्या वतीन सबसिडीचें वांटप केलें. सौर रूफटॉप क्षमतेचो वांटो वाडोवप आनी निवासी घरांक स्वताची वीज निर्माण करपाक सशक्त करप हो ह्या योजनेचो हेतू आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. ह्या येवजणेचो खर्च 75,021 कोटी रुपया आसा आनी ती वित्तीय वर्स 2026-27 मेरेन चालीक लावपाची आसा अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें. गोंयांत जवळपास 35 जाणां ही सबसिडी फावादाची आसा. तेच्यानी सगळ्यात पयलीं रजिस्टर केले पोर्टलाचेर आपली सबसिडी मेळ्ळी. तांकां सबसिडीची लेटर दिवपा खातीर आज आमी हांगा जमल्या आनी आमी PM सूर्यघर योजना ही मुफ्त बिजली योजना म्हणून आमी लॉन्च करपाची. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यानी ठरयलां की 1 कोटी लोकांक ही PM सूर्यघर योजनेची सबसिडी दिवची आनी तातूंतल्यान गोंयांतलो नंबर चडांत चड जो आसा पळय तो जावपाक जाय म्हणून आमचे गेडा डिपार्टमेंट म्हणजे गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट एजन्सी या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी चडांत चड लोकां पर्यंत पावोवचे हाच्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा. आनी हे करता आसतना बाब स्टीफन हाणें कांय गजाली तुमकां थोडक्यात सांगल्यो. फक्त हांव थोडेशे डिटेल म्हणजे हाव टू एप्लाय फॉर द रेजिडेन्शियल कस्टमर्स हाजेर सगळ्यांनी डिटेल्स घेवची आनी कशें एप्लाय करचें हाच्या खातीर जें आसा पळय आमी तेजेर स्टेप वायज दिल्लें आसा. आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे येईल ते ताका मदतूय करतले. इवन जो स्वयंपूर्ण मित्र एप्लाय करपाक मदत करतले. CSC सेंटर कॉमन सिटीजन सर्वीस सेंटर हांच्याय कडेन जर तुमी वचत जाल्यार तेय बी ताका मदत करतले किंवा गेडाच्या ऑफिसा कडेन कनेक्टेड आसत जाल्यार तांकांय मदत करतले. ही सेंट्रलाची सबसिडी जी आसा 3 किलोवॅट पावर ताका 78,000 रुपया आसा आनी उरलेली स्टेटीन पेर करची किंवा ती पर्टिक्युलरली जो कोण घालून घेता तेजेर. पण आमी म्हणटा की 3 किलोवॅट पावर 5 किलोवॅट पावर आनी 10 किलोवॅट पावर ह्या पर्यंत रेजिडेन्शियल कमर्शियलचे तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट मेळची. म्हणजे तुमी एकदां आतां सोलार पावर प्लांट घालून घेतलो सोलार प्लेट लायली मागीर तुमकां कसलेंच आनी म्हणजे बिलूय दिवचें पडटलें आनी पयशेय बी म्हणजे हाज्या फुडें जे लोक आहा पळय तांकां पयशेय घेवचे पडचे ना. अशा पद्दतीची सिस्टम गोंय सरकारान तयार केल्या. म्हणून जे पयलीं इनिशियली जो 1 लाख रुपया एप्रॉक्सिमेटली जो इन्वेस्ट करचो पडटालो आनी मागीर सबसिडी घालची पडटाली तेजे आमी सिस्टम केल्या. फक्त कस्टमर म्हणजे कोण जो घालून घेता तेणी फक्त आपलो एक चेक जो आसा पळय न्ही तो कन्सर्न आमच्या गेडान ठरोवन दिल्ल्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन दिवपाचो. म्हणजेच केंद्राची सबसिडी आयल्या उपरांत ताका ती हँड ओवर करची जेणे करून तुमची झिरो इन्वेस्टमेंट आनी आमी
तुमकां फ्री ऑफ कॉस्ट तुजें घर मोफत बिजली योजना दिवपा खातीर आमी कमिटेड आसा. आमी दितले फक्त घरांनीच न्ही, कमर्शियल एस्टाब्लिशमेंटाचेर, एड्युकेशनल एस्टाब्लिशमेंटाचेर आनी अशा वेगवेगळ्या पद्दतीच्या सोसायटीज ज्यो आसा, कॉमन सोसायटी, हांचेरूय बी ह्याच पद्दतीन आमी फ्री ऑफ कॉस्ट घालपाक तयार आसा. हालीं तेंपार गोंयांत घरगुती हिस्सावार जाल्ल्यान हो कागाळी सुटावो जावपाक कोर्टांत कळाव जाता. देखून सगळ्या तालुक्यांनी फॅमिली कोर्ट जावचो अशी मागणी आमदार उल्हास तुयेकार हांणी विधानसभेत केली. हेरांनी हो थाराव उखलून धरलो. उपरांत ह्या संबंदीत अधिकाऱ्यां कडेन चर्चा करून ह्या प्रश्नाचे सुटावे करतले अशें आश्वासन एलेक्स सेकेर हांणी दिलें. To establish special family code for each taluka in view of huge pendency of cases in civil code. I demand that there should be special code designated for each taluka only to deal with such types of cases. उल्हास तुयेकारान जे घातला की फॅमिली कोड आमच्या गोंयांत जाय, हे खूब इम्पॉर्टंट आसा. इम्पॉर्टंट आसपाक हे फॅमिली कोड करतना हे फॅमिली कोड बाकीच्या स्टेटींनी आसा, म्हाका दिसता महाराष्ट्राक बी आसा. आज जे फॅमिली कोर्टाचे जे केसीस आसा, स्पेशली डिवोर्स केसीस, डोमेस्टीक वायलन्स किंवा सिनियर सिटीजनांक घरांतल्यान त्रास किंवा पेरंट्सांक त्रास, अशे कितलेशेच हे फॅमिली मॅटर्स आसात. आणि हे जर आमच्या रुटीन कोर्टान गेले जाल्यार डिले जाता. आता फॉर एक्झाम्पल एक डिवोर्स केस कोणची आसा, रुटीन कोर्टान गेले जाल्यार 4-5 वर्सां सुद्दां घेवंक शकता. त्या म्हणसर दोनूय पार्टींचे तांची एज वता आणि तांचो मागीर फुडें तांच्या लायफाक प्रॉब्लेम जाता. सो जर अशे फॅमिली कोड आसात, जर बेगीन सेटल जायत जाल्यार दोगांयकूय तांचें आपलें फुडलें जिवन सुखी करूं शकतात. म्हणून हे कोड करपाचें आसा. पण म्हजी रिक्वेस्ट आसा, हो फॅमिली कोड आमच्या गोंयांत जाता तितलो बेगीन जावपाक जाय आणि केसीस बेगीन रिजॉल्व जावपाक जाय. स्पीकर सर, हांव हें रेजोल्युशन सपोर्ट करपाक उबो आहा. जंय फॅमिली कोड्स घाल्या थंय 5% पेंडींग केसीस बेगीन सोंपतात एवरी मंथ. हें जर सगळें पळयलें जाल्यार आमी असो एक सारांशाचेर पावूंक शकतात की केसीस इन दीस कोर्ट्स विल बी हाय, बट द नंबर ऑफ केसीस डिस्पोज विल ऑल्सो बी हाय. Therefore, there is no other option but to support this resolution. Speaker sir, I rise to support this private member's resolution moved by my colleague Ullas Bab. I believe that the family courts, this is the need of the hour. Aspakudza, especially in every taluka, in the entire country, with the number of domestic violence cases, divorce cases, and all senior citizen assault data. I believe this is the only way that they can get justice faster. This is a good thing, so we support it. With regard to the resolution before the House moved by my colleague Ullas Tuenkar, I would like to state it under. I think briefly, most of the points have been covered by my colleague Vijay Sardesai, which are right. However, there was an attempt to force the government to set up these family courts in Goa. Somebody went to the High Court way back in 2005. A case was filed before the Honorable High Court of Bombay. And the High Court held that in view of the conditions like 1 million population, etc., this petition did not stand ground and the petition was dismissed by the High Court of Bombay. Speaker sir, that was in writ petition 73 of 2005. And the order was issued on 23rd October 2008. I totally share with the sentiments of this august House that family courts are the need of the hour. However, we have certain problems. As of today, we are running short of 18 judges. As of today, we have 12 talukas. So if we go to set up these courts in Goa, as it is, we have a shortage of 18 judges. Should those 18 be appointed, 12 would have to go for these family courts. I will look into the matter and I will try and see if there's any other mechanism that we can evolve to try and get these cases disposed of fast. नव्यानच हॉट मिक्सिंग केल्ल्या कोलवा ते मडगांव रस्त्याची सामकी चवथिकाय जाल्या. कांय म्हयन्या पयलीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांच्या विकसीत भारत रॅली वेळार सुमार 4 कोटी खर्च करून हो रस्तो हॉट मिक्स केल्लो. मात पयल्या पावसातूच हो रस्तो पिड्ड्यार जाला. ताका लागून संबंदीत अभियंत्यांची खर चवकशी करून तांचे कडल्यान पयशे वसूल करपाची मागणी सेंटन परेरा हांणी केल्या. रस्तो आहा हो आमगेलो ओल्ड मार्केट सर्कल आहा रावंड अबाउट आहा थिंगसून कोलवा वयता.
आनी हांव जाणटे भाशेन हो रस्तो विकसीत भारत जेन्ना प्रायम मिनिस्टर येयल्लो एक 4 म्हयने पयले तेदोना हो रस्तो केल्लो आनीक हांव आयकोन जाणटे भाशेन 4 करोड सुमार रस्ते करपाक तेणें घायले इन्वेस्ट केले म्हणून तुमी रस्त्यांक स्पेंड केले आनी आतां विथीन 4 म्हयन्या भितर हो आतां पास पॉल्टिंगा आहा आतां आनी कितलो पास उलो हो आखो रस्तो मुखारसून ते वदानसून हो रस्तो आखोच काबार जाला आतां जायते फावटां असेंब्ली सेशन चलता जायते फावटी हे भाशेन येसले रस्त्यांक लागून डिबेट डिस्कशन जालो आहा की हे रस्ते हिंगा कित्याक फुट्टाय काय म्हणून बट सोल्युशन आज पासून येयना सो म्हाका दिसता म्हणजे पर्सेंटेज आहा ती पावना काय आमगेले कोताय तांकां MLAंकू कोणा कोताय तांकां कित्याक तुमी हिंगा करोडांनी पयशे इन्वेस्ट कोताय दुसरी म्हणट जाल्यार नॅचरल रिसोर्सीस आसता ही पडे आमगेलो ग्रेनायट आहा हो रस्त्याक घाताय तो आज हे एक डिप्लिटींग मोडाचेर आहा म्हणजे काबार जाता आनी तुमी अननेसेसरी हो वेस्ट कोताय सो मुगेली मागणी जेन्ना हो रस्तो कोताय तेदोना हो रस्तो सारको करय हे भाशेन शेणा भाशेन हो कितें हांव जाणा गोबर मिक्स कित मिक्स कोताय तुमी दामोर मिक्स कोताय गोबर मिक्स कोताय ते सो हे रस्ते तुमगेले पावस अर्द पासून जायना तुमगेले रस्ते पिड्ड्यार जाताय रातीचे होंडापण कितले लोक पडटाय ते अनरिपोर्टेड दीज आर द एक्सिडंट वीच आर अनरिपोर्टेड कोण पांय म्हूण कोण तेंक लोक उपकान गारोयताय सो सरकारान हुंय तरी हे रस्त्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक आसता आनी जे डिस्कशन आमगेले असेंब्लीक जाता तेजो तुमी सोल्युशन दिया हेचो दुसरी म्हणट जाल्यार हे जेन्ना रस्ते आमगेले कॉन्ट्रॅक्टर कोताय तेन्ना आमगेले PWD इंजिनियर्स आसताय ते रस्ते सुपरवायज करपाक आनी हे रस्त्याचे रेशियो आसता दामोर आनी हातोर कितू घालपाचें सो हे आतां हेंकां हितूले लाखांनी तुमी हारी कोताय सरकार हेंकां हारी कोता सो हे केसो सुपरविजन जेन्ना दामोरींग मिक्सिंग कोता आसतना तेंगेलें सुपरविजन सारकें आसपा जाय सो हांव सरकारा कडेन मागोता हेंकां हे जे इंजिनियर आहाय तांकां उबी कोचे आनी जेन्ना हे भाशेन रस्ते खुंटाय तांकां रिस्पॉन्सिबल कोचे आनी तेंगेले पगार काट कोचे हे मुगेली मागणी आहाय गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.